राज्यात मंत्री तुमच्या दारी कार्यावळ चल्ल्या. WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान हे फाटभुंयेर अंजुना धरण वाठारात पायधूळ झाडली. थंयचे स्थितीचो नियाळ घेतलो आनी 15 नोव्हेंबर मेरेन कॅनलां सुरू करतले अशें आश्वासनूय दिलें. पळयात. पर्येचे आमदार दिव्या राणे वांगडा WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान अंजुना धरणाक भेट दिवन ताची पळोवणी केली. तशेंच उत्तर गोंयच्या सुमार 2/3 लोकांक शेती खातीर आनी पिवपा खातीर धरणांतल्यान उदक दितात अशेंय सुभाषान प्रसार माध्यमांक सांगलें. तशेंच 15 नोव्हेंबर मेरेन इरिगेशना खातीर कॅनलां सुरू करतले अशेंय तांणी सांगलें. आयकात. कितें डिफिकल्टी आसा तेंच्यो आनी कितें डिफिकल्टी काय ना. गोंयचो नंबर 2 डॅम आसा हो. हाजे पयलीं सालावली डॅम जो आसा पळय सांग्या तो नंबर 1 बाय सायज बाय क्वांटम ऑफ वॉटर स्टोरेज. हो जो आसा पळय नंबर 2 हे आसा. अंजुना जो आसा पळय ह्या डॅमा वयल्यान आय वूड से 3/4 ऑफ नॉर्थ गोवा इज प्रोवायडेड वॉटर. उदक हे दोन्ही पद्दतीने हे करतात. एक म्हणजे पिवपा खातीर आनी दुसरें शेती खातीर. शेती खातीर उदक जें आसा पळय हेजे प्रामुख्यान 70 तालुका वापरता. जवळ 2000 हेक्टर जमीन जी आसा 2000 हेक्टर जमीन जी आसा पळय न्ही ती लागवडी खाली आयिल्ली आसा. बागायती शेती वगैरे वगैरे वेगवेगळे प्रकार शेतीचे घेवन 2000 हेक्टराची जमीन कसली वता. त्या शिवाय लोकांक उदक पिवपाक जाय पळय न्ही तें जें उदक हांगच्यानच सप्लाय जाता. ऑफकोर्स आमच्या आयज विजिटाक हेतू कितें जर जायत जाल्यार एक म्हटल्यार हाजें सुंदरीकरण करपाचें. ट्युरिजमाच्या नदरेन अंजुना डॅमाचेर कितें कितें करपाक जाय, लायटींग करपाक जाय किंवा बाकी काही सुविधा दिवपाक जाय, कॉटेजेस बांदपाक जाय जाल्यार ट्युरिजम डिपार्टमेंट आनी WRD डिपार्टमेंट हे दोनी एकमेकाच्या सहकार्यान हांगसर डेव्हलपमेंट करूंक पळयतात जेणे करून मुखाल्ले वर्स 1.5 वर्सां भितर ट्युरिजम हांगसर ग्रो जातलो. डॅम जो आसा पळय न्ही हो त्या तेंपार म्हणजे 1980 20 कोटी खर्च केला. 8 वर्सां भितर बांदून डॅम पूर्ण जाल्लो आसा आनी आज आमी म्हणूंक शकतात की आमचे कडेन नॉर्थ गोवा हो अंजुना डॅम आसा. गोवा 365 खातीर श्यामचारी.